तारा मॅडम आयज तुमी अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर पावले अशें म्हाका एक फॅमिलीची कंप्लेन आसलेली आनी ताका लागून हांव PIक मेळोंक येयलें जाल्यार थंयसर हांवें पळयलें थंयसर उलयता ते एक तुमकां सांगता रोड वायडर म्हणून कुत्रो आसा पळय त्या कुत्र्यान कोणाक तरी खंय चावला. तुमकां खबर आसा आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान सांगलेले असली कुत्री जर कोण पाळटा जाय तेंच्यांनी रिपोर्ट लावपाक जाय. ही कुत्री पोसपाक जायना कित्याक ही डेंजर आसा फॉर द मनशांक लागून आनी हेका लागून ही कुत्री जर पाळटा जायत ही भायर सुद्दां वयता जायत तेंच्या तोंडाक जे अशें मांस मेळटा तें तोंड चामड्याचें मांस मेळटा तें घालचें पडटा आनी काळजी घेवपाक जाय कित्याक लोकांची हानी जावपाक जायना. अंजुना तुमकां खबर आसा फाटल्या दिसांनी एक भुरगो सुद्दां तसो मेल्लो ताका कंटिन्यू घास मारून तो भुरगो मेलो. आतां जी गजाल जाल्ली आसा ती एक म्हणजे व्हडल्या मनशाक जाल्या तेच जर एक भुरग्याक जाल्लें तो त्या जाग्यार तो भुरगो मरतलो आसलो. अशी जेन्ना कुत्री लोकांक दिसता की अशें रोड वायडर जेन्ना कुत्रे पोसता जाल्यार तेंच्यांनी सरकाराक कळोवचें म्हणून जर सरकार सांगता आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता हेंच्यांनी कितें केलें ना तलाटी जावं कोणें अशें बीट PC आसता तांकां खरें जाल्यार इन्फॉर्म करूंक जाय लोकांनी आनी दाखोवपाक जाय की आमचे कुत्रे हांगास आसा तेंच्यांनी दारार बोर्ड मारूंक जाय. तांकां आपली प्रॉपर्टी लागूंक वाचोवपाक सोदता पण अशें कुत्रे मर्डर करतात आनी कोण पळयतलो हांकां कशें जाता हें. आनी आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता जाल्यार कोण तेजेर एक्शन घेना कोण वचून सांगना फक्त पेपरार आनी व्हिडियोचेर आनी हेजेर फेसबूक आनी यूट्यूब हेजेरूच बातमी ही आनी मागीर कांय ना. खरें म्हणलें जाल्यार हेजेर सिरियस ऑफेन्स एक कुत्र्याक जर कोणें मारलें कंप्लेन केली सोमतो मनीस तो भितर पडटा. आतां त्या कुत्र्याक काय खंय दवरतले भितर जाल्यार ते घरमालकाचेर कारवाई जावपाक जाय आनी तेजेर खरें कारवाई असले कुत्रे दवरूंक जायना म्हणून CMान सांगलेलें. कित्याक दवरता कोण हे दवरता चवकशी खरें जावपाक जाय. आज येदो परत इन्सिडंट घडलेलो आसा अशें घडपाक जायना हें लक्ष दवरपाची गरज आसा. बीट PCचेर कोणाच्या दारान कुत्रे आसा कितें आसा तेंच्यांनी दारान बोर्ड मारूंक जाय. तांकां भायर जर ताका घेवन वयता जाल्यार तुमकां खबर आसा पयलीं कुत्र्यांक अशें भायर घेवन वयताना न्ही अशें मांस मेळटालें तोंडाक म्हणजे तेंच्यांनी घास मारपाक कोणाकूय जायना तसलें मांस तांकां वापरूंक जाय. तांकां शिक्षण आसूंक जाय तांकां शिक्षण दिवपाक जाय की खंय भायर कोणाकूय हें करपाक हें सगळें खरें जाल्यार कुत्रे पोसपी तुमी शौकीन आहा जाल्यार तांकां तुमी पोसता जाल्यार लोकांची हानी जावची न्हू हें बी शॉक दवरा न्हू. कित्याक हो इल्जाम जाता आतां पळयलें जाल्यार तेजेर आतां तेंचे सगळ्यांचें चल्लेलें थंयसर कितें पण म्हाका वायट दिसलें तें अशें जावपाक जायना की आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता आनी लोकांक तेजी पर्वाच ना कोण कांयच हें करिना. असल्या कुत्र्यांच्या घरान खरें म्हणलें जाल्यार असल्या ओनराक हें जावपाक जाय फायनूय दिवपाक जाय तेणें 50,000 फायन आहा म्हणटा मॅडम. 50,000 ना असल्या की 1 करोड 50,000 कित्याक एका 1 करोड फायन घालपाक जाय तेन्ना सुद्दां ते कित्याक जाय रे कुत्रे भित्रे कितें आसा तुमचे कडेन अशें मागीर ताका तेजी तशी देखरेख कित्याक जायना. 1 करोड फायन घालूंक जाय 50,000 काय न्हू 50,000 कितें 50,000 घातले म्हणून कितें तो मनीस मेळटलो त्या भुरग्याक आतां खरें म्हणून जाल्यार तो भुरगो मेलो त्या भुरग्याक कितें दिलें काय न्ही कोण चवकशी करता कोण पळयता पळोवपाक जाय. खरें म्हणून जाल्यार अशें कुत्र्या वटेन कोण म्हणटा 1 करोड दी म्हणून सांग ताका दिवपाक जाय. कित्याक पोसूंक जाय तुमी कित्याक तेजी वेवस्थीत कॅर घेवपाक जायना हे अशें कॅर घेवपाचें आनी हेल्थाच्या मनशान सुद्दां असल्या गजालीक लक्ष दवरपाची चड गरज आसा. कोणाचो कितलो कितें काय रिपोर्ट मारपाक जाय. आतां तो तपासून गेलो थंय डॉक्टरान हेका जाल्यार कितल्या रितीनी अशें जाल्लें कशा रितीनी ताका मार बसता ते दाग तुमकां खबर आसा कितलें हें आसता ते तिडकी बरोबर चावतात ते कितेंय जाता भियोन पयलीं अर्दो मदीं मनीस मरता भियोन अर्दो काबार जाता कुत्रो अशें म्हणून आनी मागीर तुमकां दिसता न्ही त्या भुरग्याचें आजून कांय जालें ना आनी आतां हें अंजुना अशें जालें वायट दिसता आमकां की खरें म्हणजे जाल्यार आमचे चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें आनी तेजेर कांयच कारवाई जावंक ना कोणूच तेजी दखल घेवंक ना. म्हणजे परत CMान कितें तरी कडक कारवाई करपाक जाय. फायन गव्हर्मेंटान आपल्याकूय घेवपाक जाय आनी त्या जाका हें केला ताकाय फायन घालूंक जाय आनी घर तेजें ब्लॉक करून दवरपाक जाय. आनी मॅडम आतां सगळे जाण ब्लेम पुलिसाकूच करता पुलिसान हें करूंक ना तें तुमकां दिसना अहें की पंचायत ते वॉर्ड मेंबर आसता सगळ्यांक वॉर्ड दिल्लो पंचायत वॉर्ड मेंबराचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा न्हू. खूब हेल्थाचेर लक्ष दवरपाची गरज आसा पंचायतीचेर लक्ष दवरपाचें आसा. पुलिसा कडेन ते हेल्थान तेणें रिपोर्ट मारपाक जाय की म्हाज्या घरान कोण आसा कितें आसा दाखोवपाक जाय.
तशें तुमचे कडेन गन असले की तुमी पुलीस डिपार्टमेंटान येवन सांगता उठ सूट कितें आसा मरे पुलीस डिपार्टमेंट इतले हे जावन गेला की हागले मुतलेली कामांक पुलिसांनी पळोवपाक जाय अशें दिसता पण पुलीस जेन्ना कारवाय करता तेन्ना ह्युमन रायट येता कळ्ळें तुमकां न्ही तेंचेर तशी कंप्लेंट करून तांकां तशाय रितीन त्रास करता नाल्यार सरकार तेंचेर कारवाई घेता अशा रितीनी हे जाता म्हणून पुलिसांनी काम जे करूंक जाय क्रायम घडोवपाचें ते पुलीस करतात पण तेतून हेल्थाचें काम आसा मागीर पंचायतीचें काम आसा वार्ड मेंबर म्हणजे पंच कोण आसा तेणें आपल्या एरियान कोणागेर कुत्रे आहा तेणें खरें म्हणजे दाखोवन दिवपाक जाय आं पंच जालोच म्हणून जायना तेंय तेणें करूंक जाय बीट पीसी आहा तेणें काम जाय तलाटीन काम सगळ्यान पळय कितें आसा न्ही हें आमचें गोंय सुंदर गोंय बरें गोंय ब्युटिफूल गोंय म्हणटा लोक पण ह्या रितीने जर मिळून जर काम केलें आमी कितले फावटी अशे प्रेसाक हाडून दाखयतात की हें जावना आनी तें जावना आमचें वायट धरतात लोक पण कितें आसा हेतून आमकां संघर्श म्हणजे वांगडा मिळून एकठांय जावन काम करपाची ही बुद्द आमी दिवपाक सोदता लोकांक आनी ताका लागून तशें जाता आतां तो भुरगो ना म्हणून बरो आसा तो व्हडलो आसा भुरग्या अशी 2 भुरगे मेल्ले आसा ह्या कुत्र्यांक लागून मागीर आतां फुडें कितें एक्चुअली खंय बायलेचेर अटॅक केलो खंय तो मदीं गेलो खंय घोव तेजो वाचोवपाक अशें आनी त्या भंयान ते बायलेनूय जीव सोडलेलो जाल्यार कितें जालें घोव खंय खाता म्हणून तिणी जीव सोडलो 2 मर्डर जातली आसली म्हणूनच सांगता तुमकां कुत्र्यांक भायर जरी दिसता ताका पयलीं ते चामड्याची तोंडां मेळटालीं बंद तोंड ताका फक्त खातानाच असले कुत्रे जेन्ना पोसता तेन्ना फक्त तो खाता पळय न्हू तेन्नाच तेजें ते ओपन दवरतात तोंड अदरवायज दवरूंक जायना असो पुर्तुगीज टायमाचो सुद्दां कायदो आसलेलो आतां आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगून सुद्दां जर हे लोक भोट्यापणां करता जाल्यार कितें म्हणटलो सांग जावपाक जायना आमकां वायट दिसलें आयकूनच म्हाका वायट मॅडम सीएमान खंय ना तेजें लक्ष मारपाची गरज आसा न्हू आपलें स्टेटमेंट काडलो तेजो इम्प्लिमेंट जालो काय ना हां हें पळोवपाक ते पळय कितें आसा मरे गोंयचो चीफ मिनिस्टर तो दिसाक हजरांनी कामां आसता ह्या हजरांनी कामांक लागून प्रत्येक गजाली जर तेणें पळयले जाल्यार मागीर फायदो कितें म्हणजे जेन्ना तेणें इम्प्लिमेंट केलें आमी कितले तरी ऑफिसांनी वयता ना आमकां आजून येवकूच ना ते आमकां फॉलोअप कोणी करप तेजे जे कार्यकर्ता आसा तेजे जे ऑफिसर आसा त्या लोकांनी फॉलोअप करप न्ही ते तो स्टेटमेंट काडटलो वयतलो मागीर फॉलोअप कोणी करप आतां म्हाजी NGO आसा हांवें कितें तरी हें केलें म्हाज्या ऑफिसान काम करपाची एक फायल व्हरोन दवरली हे हांगा एंट्री करपा त्या थंय करपा हें हांवें सांगपाची गरज ना म्हाजो जो स्टाफ आसा तेणें ते एंट्री करूंक जाय तेणें ते आमच्या कंप्युटराचेर घालूंक जाय खंयसून आसा कितें आसा हें फॉलोअप करपाचें काम त्या स्टाफाचें आसता तेच जर करिना फॉलोअप ना आमकां येवंक ना अशें म्हटलें म्हणून जायना सीएमान खरें म्हणून जाल्यार ह्या हेंचेर कारवाई करप चड गरजेचें आसा आपणें सांगलें तेज्या उपरांत तुमचें काम जालें का ना लोकांक ज्या प्रमाणे तुम्ही आता तुमचो म्हणजे बीजेपीचे तुम्ही कार्यकर्ता वाडोवपाचो प्रयत्न करता तशें तुमच्या स्टाफांक त्या रितीने बी मार्गदर्शन करा आनी तांकां कामां करपाक दिया न्हू फक्त मिटिंगे केल्यो भाशण केलें म्हणून जायना काम जावपाक जाय फॉलोअपूच जायना म्हणून हें पाड पडलां